दोन लोकांच्या दृश्टींतल्यान विचारता की लोक जितले बोळा मारता तितले लोक आमच्या गोंया भितर एक बरी गजाल आहा दिगंबराव मान्य करतले की लोक टायमार बिल पावयतात, टायमार बिल पे करतात, डिफॉल्टर आमचे व्हडले आसनात, सामान्य मनीस तुगे प्रामाणीकपणान वचून पे करता. त्या मनशाक जर बिल टायमार मेळना आनी एकदम जर 3-3, 4-4 म्हयन्याक मेळपा लागली जाल्यार ताका त्रास जाता. ह्या त्रासांचेर तुमी कितें करतले? ना, ह्या सरकारान एक निर्णय घेतिल्लो आसा की ताबडतोब ते आउटसोर्स करपाचे. कांय वेळा खातीर हे जे पळय पॅनीक जाल्ले आसात, रियली तो खूब एक सिरियस विशय आसा. एका बरोबर जर 3 म्हयन्याचे बिल आयले जर जायत, ही इज नॉट एबल टू पे दॅट. ताजे ते हें परमीट करना ताका, ताजे फायनान्स ताजे ही कॅनॉट अफोर्ड टू गो इट. आनी ताजे नंतर ते NPA हें जाता, तुजें हें जाता, ताका खूब कास्तीक पडटा. बरोबर. पावर म्हयन्याक दिल्ली खूब बरी आनी त्या खातीर आउटसोर्स करताले. ते नवी कॉम्प्युटरायज सिस्टम हाडपाक जाय ताका. हांव तरी म्हणन की जे मिटर्स बी लायिल्ले आसात, आमी जशे मोबायल चार्ज करतात तशेंच तूं पावर परचेज कर आनी तातूंतल्यान यूज कर, अशी सिस्टम म्हाका दिसता की डेव्हलप जाता. सिस्टम सारकी आज आमकां कितें आसा, कनेक्टिविटी प्रत्येक सिटीन पावल्ली आसा. तुमी जर GBBN लायन पळयले जर जायत, इट हॅज गॉन टू एवरी विलेज. आतां प्रत्येक जशी इलेक्ट्रिसिटी लायन गेल्ली आसा तशी एक केले जर जायत, इट इज नॉट एट ऑल डिफिकल्ट. तुमी एक जर चार्जिंग सिस्टम ऑनलायन रिचार्ज करात, कार्ड इन्सर्ट करून दवर, इट विल चार्ज. कार्ड जशें हॉटेलान गेले नंतर की घाले नंतर लायट पेट्टा, तशेंच कार्ड घाले ते दवर, ते चार्ज जायत गेले, यू विल गेट एक्झॅक्टली पोझिशन. तू पयलींच वचून बोळा मारपाची गरज ना. आय वूड, बट दिस विल टेक टाइम, बट व्हेरी नाईस आयडिया. व्हेरी नाईस आयडिया. चार्ज करून हाडले, लायनी उबो रावपाक कटकट ना, कसलीच कास्कीस ना. न्ही, हे भायर म्हाका दिसता फॉरेन कंट्रीजां ते ऑलरेडी इंट्रोड्यूस सच टायप ऑफ सिस्टम्स. म्हणजे तातूंत तूं यू परचेस पावर विथ द हेल्प ऑफ ए कार्ड. सो यू परचेस ए कार्ड ऑफ 1000 rupees and feed it in your meter. So then whenever you come to know that your balance is 100 rupees, you can go recharge that card. पण तोपर्यंत हे जावपाक कदाचित वेळ जातले, बिकॉज सॉफिस्टिकेटेड. तोपर्यंत आतां बॉम्बे बी BSES बी कंपनी कितें करता, दे अलाव यू टू गो ऑन पेईंग बेस्ड ऑन एवरेज. म्हणजे आतां म्हाका समज एक गेल्ले 3 म्हयन्यात म्हाका बिल समज एक 400 रुपया 450 रुपया अशें येता. माय एवरेज इज 400. जाल्यार हांव कितें करता, फुडले म्हयन्याचें बिल आतां ह्या म्हयन्याचें जेन्ना फारीक करतलो तेन्ना फुडले 2 म्हयन्याचें बिल इन एडवान्स 800 रुपया भरता. सो दॅट म्हजो पावर कट जावपाचो चान्स कापचो ना. आनी दुसरें समज 475 रुपया बिल आयलें जाल्यार 75 रुपया हांव तिसरे खेपे भरता आसतना हांव डिपॉझिट करता. ताजे खातीर दीस कॅन बी हँडल्ड इवन एट द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवल. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवलाचेर सुद्दां जर गव्हर्मेंटान डायरेक्शन, तेजे आउटसोर्सिंगाची गजाल म्हणटा. आउटसोर्सिंग इज वन वे ऑफ गेटिंग द बिल्स इन टायम. हांव तुका ते बिल प्रश्न सुट्टलो म्हणटा तुमी. आउटसोर्सिंग केलें जाल्यार खुबश्या प्रमाणात कमी जावपाक शकतलो. कारण आज कशें आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एम्प्लॉईज पळय आसा, मिटर रिडर, तांकां इलेक्शनां आनी कितें हाजे वेगळे वेगळे ड्युटीज तांकां घालतात एक एक फावटी, वीच कॅनॉट बी अवॉयडेड. आनी ताका लागून एक एक फावटी तें सफर जाता, डिपार्टमेंटूय सफर जाता, पिपलूय सफर जाता. पूण हें जर केलें आउटसोर्स करत, खूब कडेन हाजे पयलीं तशें आउटसोर्स केलें, वेगळ्या वेगळ्या डिविजनांनी केलें इंडिविज्युअली. पूण आउटसोर्स केलें जाल्यार बिल्स टायमार दिवन सुद्दां हांव सांगता ती जर तशे पद्दतीन जर एक वर्कआउट करत, जे बॉम्बे बी करता, जाल्यार कंज्युमराक रिलीफ मेळटा. म्हणजे म्हाका टेन्शन ना बाबा तें बिल 15 दिसांनी भरपाकच जाय, हांव वचून थंय लायनी रावपा जाय प्रत्येक खेपे, किंवा कोणाकय धाडपा जायना. हांव आज भरता आसतना फुडले 2 म्हयन्याचे एडवान्स गव्हर्मेंटाक एडवान्स मेळटा न्ही. सी गव्हर्मेंट बेनिफिट्स इन द सेट डिपार्टमेंट बेनिफिट, डिपार्टमेंटाक 2 म्हयन्याचे 800 रुपया ताका इन एडवान्स 2 म्हयने एडवान्स मेळ्ळे. म्हाका 800 रुपया भरता आसतना हांव विचार करता कितें, म्हाका आनी 2 म्हयने चिंता करपाची गरज ना. कोण येवपाना, कट करपाक येवपाना, कितें बिल केन्ना येता. दिस कॅन बी डन ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवलाचेर हें करपाक शक्य आसा. ताजी मुखालचो मुद्दा तांची सरकार आसतना तांणी एक गजाल हें केल्ली की डॉमेस्टिकाक पयली प्रायोरिटी आनी इंडस्ट्रीक जेन्ना नवी कनेक्शन्स पावराची ना म्हूण सांगिल्ली. ह्या दृश्टींतल्यान जेन्ना तुमी म्हणटात की आमी इन्व्हेस्टर फ्रेंडली एनवायरमेंट तयार करतात, सगळें हें करतात, इंडस्ट्रियल पॉलिसी करतात, त्या दृश्टींतल्यान आमकां जी पावराची गरज आसतली तातूंतल्यान तुमच्या सरकारान कितें चिंतलां? ना, म्हाका दिसता तुमी तांची ज्या वेळार ती केल्ली ती पावर गजलर्स म्हणून एखाद वेळ एलॉय कंपनीज आसतली, तांचे खातीर तांणी रिस्ट्रिक्शन आशिल्ली. म्हाका दिसना की नॉर्मल इंडस्ट्रीक तांणी हें केलें ना. म्हजें तर मत आसा की आमकां जर इंडस्ट्रियल पॉलिसी किंवा इंडस्ट्रियल ग्रोथ पळयतलो जर जाय जाल्यार तांकां क्वॉलिटी स्टेबल इलेक्ट्रिसिटी इज व्हेरी एसेन्शियल एज ऑन टुडे. जितकी आमकां डॉमेस्टीक आसा तितकीच इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिसिटी. हांव ते लिविंग असायड पावर
जे पावर गजलर्स आसा जावं कितें बाकीचे जे ड्रॉइंग पावर तांचो चड आसा मोठ्या प्रमाणात आसा त्या प्रमाणात ते एम्प्लॉयमेंट दिवपाक शकनात स्टेटीक तितको बेनिफीट जावपाक जायना तांकां सायडीन दवरात पण इंडस्ट्रियल ग्रोथ जातलो जर जायत आनी आयज आमचे ह्या मंदीच्या काळा भितर सर्वायवल गोंयच्या भुरग्यांक जर गोंया भितर एम्प्लॉयमेंट मेळपा जाय जर जाय जाल्यार आमी हाचेर क्वॉलिटी अँड मुबलक प्रमाणात इंडस्ट्रियल कनेक्शन्स दिवची पडटली कमर्शियल दिवची पडटली तुमकां दिसता की इंडस्ट्री फाल्यां जेन्ना ज्या तरेन सरकार इंडस्ट्री हाडपाक वयता तितली पावर सप्लाय करपाची आमची तांक आसा नाही पावराचे सध्याचे पोझिशन कशें आसा आमचो गोंयचो पावर पळय आहा पावराचो ग्राफ जर पळय इट इज अ टिपिकल ग्राफ वीच यू वील नॉट फायंड इन एनी अदर स्टेट वी ऑलवेज ट्राय टू कंज्यूम मोर ड्युरिंग पीक अवर्स म्हणजे 6 ते 10 हे आमी जर पीक अवर्स धरले ह्या 6 ते 10 पीक अवराक मॅक्झिमम ड्रॉवल जातात आणि ऑफ पीक अवर्स पळय आसता मागीर रातचे किंवा 3 4 बिरांक त्या टायमाचेर आमचो ग्राफ खूप देंवता हे पयलीं पासून गोंयचो टिपिकल ग्राफ कारण 6 ते 10 ह्या वरां सगळे जाण पावर घेवपाचो ओडपाचो प्रयत्न करतात अजून पर्यंत फॉर्च्युनेटली वेस्टर्न ग्रीड सदर्न ग्रीड आणि वेगळे बारीक बारीक जी आतां नवी पावर स्टेशन जाल्यां तातूंतल्यान गोंयांक थोडो कोटा जो मेळिल्लो आसा म्हाका दिसता गोंयचें पोझिशन तितलें वायट ना तांणी प्रोजेक्टूय केला एक 2015-16 कितलो रिक्वायरमेंट जातलो होय प्रोजेक्ट केल्लो आसा पूण एक लक्षात दवरपा जाय की खंयच्याय राज्याचो इकॉनॉमिक ग्रोथ जातलो जाल्यार इंडस्ट्रियल ग्रोथ जावपाक जाय आमची तांक आसा ती पावर सप्लायर्स दिवपाची हांव म्हणना एकदम मोठ्या प्रमाणाचेर आमी दिवपाक शकत पूण म्हाका दिसता स्मॉल इंडस्ट्रीज ज्यो येतात म्हणजे आतां कशें डॉमेस्टिकाक आमी सबसिडायज करतात आणि वी ट्राय टू गेट मॅक्झिमम फ्रॉम द इंडस्ट्रियल सेक्टर डॉमेस्टिकाक जर तूं सबसिडायज करतलो जाल्यार तुका इंडस्ट्रीक एनकरेज करची पडटली इन दॅट वे बॅलन्स करपाक नाल्यार मिसमॅच जातलो आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता की एट ए टायम म्हणून तूं एका बरोबर चड दिवपाक जरी शकले ना पूण काही प्रमाणात ज्यो इंडस्ट्रीज येवपाक शकता ज्यो जर गोइंग टू जनरेट एम्प्लॉयमेंट फॉर गोवन तांकां पावर दिवपाक व्हडलेशे डिफिकल्टी जातली दे कॅन मॅक्झिमम मॅनेज म्हणजे लोड कसो मॅनेज करता तो मॅनेज करचो पडटा वी नीड टू इन्वायट सच कॅप्टिव्ह प्लांट्स बी कोणा कडेन जाता जर जायत आमी सेकंडली म्हाका लास्ट एक गजाल सांगात की आमकां जो कोल ब्लॉक अलॉट जाल्लो तो अजून पर्यंत फाटले 5 वर्स जालीं तो तसोच आसा तातूंतल्यान अजून पर्यंत तशी पावर आमकां मेळपाक लागल ना ताजे फाटल्यान लागूनय आमचो जो मेळपा शकता हक्काचें ताजे खातीर कितें करतले फाटल्या लागून नो आय हॅव रियली नो आयडिया अबाउट ताजे एडवान्स कितें जाल्ले आसा तुमकां खबर आसा कोल ब्लॉकाची परिस्थिती कितें आहा कोल ब्लॉक आयडीसीक मेळिल्लो आयडीसीक दिल्लो आयडीसी एक्चुअली इज हॅविंग दॅट कोल ब्लॉक तांणी ऑलरेडी सायन केल्लें आसा पावर प्रोड्युसरा कडेन ऑन द पीट फॉल म्हणजे त्या ब्लॉकाच्या पीट मायन जी कोल मायन आसतली थंय तो प्लांट घालप म्हाका दिसता ऑलरेडी पयरच्या विधानसभेंत आन्सर दिल्लें आसा की खुबश्यो फॉर्मेलिटीज बँक गॅरंटीज दिवपाच्यो सगळ्यो दिल्ल्यो आसा तांणी ऑलरेडी रिपोर्ट्स सगळे सेंटराक धाडिल्ले आसात खंयचे EIA क्लियरन्स जाय पडटा सगळे तांकां क्लियरन्सीस जाय पडटा ती क्लियरन्साय तांणी बरेच मुखार गेल्ले आसा आनी पावर येवपाक शकता म्हज्या कोतान मॅक्झिमम म्हाका दिसता आनी 1 वर्सा भितर दे शूड बी एबल टू जनरेट पावर अशें म्हाका जो रिपोर्ट हांवें जो पळयल्लो 1 वर्सा भितर जावपाक शक्य आसतलें अशें म्हाका दिसता अनलेस दॅट कारण ते कितें तो ब्लॉक दिलो तो छत्तीसगडाक आसा त्या दुसऱ्या राज्यांक आसा आनी थंय तांची हें कशें आसा तें पळोवन पूण अदरवायज तो जर जनरेट जालो फाल्यां पावर जाल्यार तातूंतल्यान एक सायजेबल पावर आमकां मेळटलो सो ह्या जेर आमी वेळ सोंपला कारण पावरा विशीं असो न्ही की एका डिबेटा भितर जातलो पण वेळ सोंपला खूब म्हत्वाची म्हायती सामान्य मनशाक जाय अशी म्हायती मेळ्ळ्या इन्क्लुडींग कोल ब्लॉकाची की 1 वर्सा भितर जर थंयच्यान जर पावर जनरेट जावपाक लागलो जाल्यार आमकां सायजेबल पावर मेळपाक शकता सर तुमी आयले दोगी जाण कारण सामान्यांची घरांतलो प्रश्न आनी म्हायती दिली थँक्स अ लॉट पळयत रावात स्टुडंट नमस्कार